आरे पयर तुवें नेरूल नाल्ल डिस्ट्रिब्युशन केला तुवें आयज खंयचे वाठार घेतला तुवें नाल्ल दिवपा खातीर? कशें आसा मरे, आतां चवथ आमची फुडल्या विकान सोमार बुधवाराक चवथ आसा. चवथ म्हणजे नाल्ला शिवाय चवथ जावंक शकना म्हणून. पण गेल्या विकान आमी ते नेरूल नाल्ल केल्ले 200 फॅमिलीक दिल्ले. आतां तोच मोठो घेवन आमी पिल्यान येयला. तर अशें आसा आर्थीक टंचाई प्रत्येक गोंयकाराचेर येयल्ली आसा. प्रत्येक सर्वसामान्य गोंयकार खबरूय आसा आनी सरकाराकूय खबर आसा. म्हाजो एकूच उद्देश आहा, सरकार समज 40 रुपया ते 45 रुपया नाल्ल दिता आनी हो नाल्ल आतां हांवें साळगांवच्या जनतेक कसो 20 रुपयांनी दिला. प्रत्येक फॅमिलीक हांवें ते 5-5 नाल्ल दिला. हाचो अर्थ हा न्हू की हांव उपकार करता. हें म्हाजें एक गोंयकार म्हणजे म्हजें कर्तव्य. खरें म्हणशाल हें काम कोणी करपाक जाय आसलें, सर्वसामान्य जे जनतेचे जे सेवक आसा, आमचे आमदार म्हण, पंचायत मेंबर म्हण, कावन्सिलर म्हण किंवा मिनिस्टर म्हण, करोडांनी रुपयान तुमी इव्हेंट करता वयता ते गोंयांत. तर एखाद्या एक फॅमिलीक तुमी 10 नाल्ल फुकट दिवंक शकना? प्रश्न कितें आसा गोंयांत? हिंदू समाजाचो चवथ म्हणजे म्हाका सगळ्यांत व्हडलो उत्सव चवथ जाता गोंयांत. तुमी खंयसर वचत तेच्या नंतर हिंदूचो व्हडलो उत्सव जायना. पण सरकारा कडेन अपेक्षा आसली कितें, जो नाल्ल तुमी 45 वाडटा पळय तो फ्री ऑफ कॉस्ट दिवचो. जेन्ना एखाद्या इव्हेंटाक तुमी करोडांनी रुपया खर्च करता पळय, ते खर्च हांगर 1 कोटी भराचे नाल्ल हाडून ते लोकांक सर्वसामान्य जनतेक वाटलेले जाल्यार तुमकां तेंचो आशिर्वाद घेवपाचो न्हू. पण सरकाराक जनतेचे पडलेले ना. कित्याक नाल्ल दिल्या उपरांत चवथी कितें वाटले, सरकाराक फायदो काय ना न्हू. सरकार फक्त इन्व्हेस्टमेंट करता आनी तितून कितें येता पळय तसो सरकार चलता. म्हाजो एकूच शेवटी प्रमोद सावंत कडेन मागणी आसा, तुमी प्रत्येकाच्या घरात 8 दीस उरलेले आसा, एक 10 नाल्ल फुकट दिवचे, जेणे करून आशिर्वाद तुमकांच गावतले. जनता ही सरकाराची आनी तुमी जनतेचे हे सेवक. तुमी काय राजा महाराजा न्हू. लोकांनी तुमकां निवडून दिल्या म्हणून त्याच तुमी खुर्चेर बसलेले आसा. जनते फुडें तुमी कांयच न्हू. आयज गोंयांत तुमी फेरबदल केल्या उपरांत सर्वसामान्य जनतेक कांय गावपाचें ना. त्याच्या पेक्षा तुम्ही एखादो एक मोठो कार्यक्रम आयोजित करा आणि प्रत्येक तुमचे जे पंचायती मेंबर आसा किंवा आमदार आसा किंवा काउन्सिलर आसा तेंच्याकडे म्हाका एक 10 नाल्ल दिया. प्रत्येक मतदारसंघात प्रत्येक फॅमिलीच्या घरांनी 10 वांटूंक लाया. विशय सोंपलो. चडसो पळयत जाल्यार तेंच्यांनी म्हटल्यार हॉर्टिकल्चरांनी की आमी कर्नाटकाच्यान केरळाच्यान नाल्ल घेवन येता म्हणून. तुवें खंयच्यान हाडला हे नाल्ल? म्हाजो हो गोंयचो नाल्ल. म्हाका कर्नाटक गोंयांत भरपूर नाल्ल आसा. फक्त कितें सरकारा कडेन मरे सरकाराक इच्छा आसूंक जाय. इच्छा शक्ती आसात न्हू जाल्यार गोंयांतच्या कांय नको उपरांत नाल्ल भरपूर आसा. पण गोंयचे सरकार आतां तो कर्नाटकान कित्याक हाडटा तो म्हाका कांय खबर ना. आतां पयर ना हॉर्टिकल्चराचो चेअरमॅन आमचो पेमेंद्र शेटान सांगलें कितें आमी 40 रुपया लॉसान विकता. अरे सरकार तुमी लॉसानूच चलता. तुमी आयज गब्बर जाल्ले आसा मरे. तुमी 10 नाल्ल फुकट दिवंक शकना. दिया मरे. अरे जनता कोणाची रे? आयज पळया म्हारगायेन त्रस्त जाल्ले आसा मरे. एखाद्या मनशाक तर रेशनार वयतलो जाल्यार 5,000 रुपया पकडल्यार जाल्यार पावना. प्रत्येक गोष्टी तूं हात घालून पळय मरे. बेकारी वाडलेली आसा, म्हारगाय टंचाई वाडलेली आसा. म्हाका सांग, स्वयंपूर्ण गोवा महिला सशक्तीकरण खंय जातले रे? महिलांचा खरें म्हाज्या फाटल्यान बायलां आसा पळय, नाल्ला शिवाय एखादो पदार्थ गोंयांत करून दाखोवचो कोणी आमच्या स्पेशल हिंदू समाजाच्या तरी घरांत तरी म्हाका सांग नाल्ला शिवाय कसलोच पदार्थ जावंक शकना. ते प्रत्येकान मान्य करपाक जाय. एका वाटेन ते म्हणटा की आमी सरकार तुमचे दारी म्हणटा ते. सरकार दारी जावन फायदो कितें आहा? हांगर आमची जनता उपाशी आहा ती पळया मरे. सरकार ते दारी येतलो न्हू. सरकार गेल्या प्रमाणे कोणी गायब जातले सगळे. हे फाटली पार्श्वी पळया. फक्त सत्तेर असले काय ना एक म्हण आसा, गुवावयले मूश येता मरे म्होवावयले मूश येता. फक्त सत्ता तुमकां भोगूंक गावता मरे. सत्तेचे थोडे तरी तांकां बाबा जी जनता आसा तुमकां निवडून दिता तांकां कितें पोचपावती करा मरे. विशय सोंपला न्हू. फलोत्पादन खात्यातर्फे सरकार नारळ दिता आणि तितून तुम्ही बी हे दितात. हेचें नेमकें कारण कितें? खंय तरी तुमी एक पॉलिटिकल मायलेज आसा. खंय तरी एक सालिगांव मतदारसंघात खंय तरी भावी उमेदवार म्हणून ताका लागून हे खंय तरी तुमची आटापीट आसा. म्हाजो मरे कार्यक्रमाक गेली 11 वर्सां, विविध कार्यक्रम 11 वर्सां जाली. प्रत्येक जाण म्हणटा हांवें कितें केलें काय नाही. अरे इलेक्शन गेले खड्ड्यान, इलेक्शन येतले वयतले मरे. कसले इलेक्शनाक घेवन बसता रे? 4-5 नाल्ल वाटले कोणी मतां मारपाक हे मुर्खान काडपाची गोष्टी मरे. म्हाका कोणी सांगपाची गरज ना. नाल्ल वाटान मत गरजूच ना. इलेक्शन येतले वयतले. हो इलेक्शनाचो फंडा न्हूच. जेवण कोण विचार करता तो मूर्ख म्हणपाचो. खरो सांगता. प्रत्येकान करा मरे. हांव वन करता प्रत्येकान करचें. हांव म्हणटा कितें म्हाजे कडेन आसा म्हणून दानच जाय कसले गोष्टी करपाक. तुमी करा मरे. आतां एखाद्या क्षेत्रांत फुडें सरपाक खंयच्या मनशाक हेल्प करपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार राजकारण येयलें. आतां हांव स्कुलाक म्हाका जवळ 5,000 भुरगीं म्हाज्या शिकोवपाक पावता. ती आमचे साळगांव मतदारसंघाची आसा. चिंबला वच, बिचोले वच, मेरशे वच, पणजे वच, म्हणजे लोकसभेक रावचो पडलो मरे म्हाका. हांगर इलेक्शनाचो प्रश्नच येयना. म्हाजो एकूच मोठो कितें आमची सर्वसामान्य मिडल क्लास जनता आसा त्यांच्या पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न आनी ज्यो सरकारची सोयी सुविधा सरकारान पावोवपाचो प्रयत्न करता. हांवें न्हू. म्हाजे फक्त अवेरनेस करप आनी सरकाराक जाग करपाचे प्रयत्न करप. विशय सोंपलो.
साधारण कितक्या लोकांक आयज नारळ आता पळय आयज आमचो केसां नेहरू आमी 200 फॅमिलीक आयजूय तो सेम तो आसा मागीर परतो वेरे आसा सालिगांव आसा असो प्रत्येक म्हणजे हांव म्हणटा जाता तो मॅक्झिमम आमच्या हिंदू समाजाक चवथी खातीर एक 5-6 नाल्ल घरांत पावोवपाचो हांव प्रयत्न करतलो. पळय राजेश दाबोळकाराचे न्हू हे आयचो तो प्रोग्राम न्हू कित्याक आमी 10-11 वर्सां जालीं ताका पळोवन येयल्या कित्याक तो इस्कॉलांच्या भुरग्यांक युनिफॉर्मां सोत्र्यो शूज जावं आमचे बुक्स हे कंप्युटर क्लासीन घालता भुरग्यांक अशें तो जायती आतां 10 वर्सां करीत येयला आनी हे नाल्लांचें तेजें म्हणून व्हडलें हें न्हू तें कित्याक ताका हांव मागता की ताका एक शक्ती दिव कित्याक तो आयज गरिबांच्या दारान आपली कितें नाल्यार कितें एक वस्त हे चवथीच्या निपान पावोंक येयला आनी लोक जायतो उलयताले बाबा कित्याक तो इलेक्शनाक लागून आनी कित्याक पूण आमकां दिसना ते इलेक्शनाचे कित्याक 5 नाल्ल दिवन तो इलेक्शनाक बसतलो हांवें न्हू कित्याक तेणें 11 वर्सां जालीं कित्याक आमी पळयता कित्याक 2-3 इस्कॉलान हांवूय आहा तेंच्या वांगडा कितें बूक आनी युनिफॉर्मां दिता आसतना कित्याक अशेंच ताका लोकांचें कार्य करचें आनी तेज्या हातीन हें घडचें आनी हेजे फुडें ताका एक शक्ती दिवची देवान की सगळ्या आमच्या गरीब लोकांक खंय ना खंय हातभार दिवन तांकां वयर काडपाक.